रेजिडेंट खांडेपार. आज आमी सहकारी पेट्रोल पंपाचे मातशे 100 मिटर फुडें आसा. कालूच म्हाज्या नदरेक हें काम येयलें. हांव हांगासर पास आवट जातालो. पळयत जाल्यार हांगा रस्तो खेतलेलो आसा आनी वर्क इन प्रोग्रेस मारलेलो आसा. गाडी हांवें पार्क केली आनी हांव येवन पळयलें. पळयत जाल्यार हांगा रिटेनिंग वॉल जी बांदल्या पळय न्ही ती 1.2 मिटर रिटेनिंग वॉल तेंच्यांनी कॉन्क्रिटाची बांदलेली आसा. आनी बाकीचें बांदकाम केलां पळय न्ही तें पुढचें बांदकाम चिऱ्यांनी केल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टरान. एक्चुअली थंय कॉन्क्रीट यूज करपा जाय. कित्याक ह्या ज्या दोंगरावयल्यान जो फ्लो येता पळय न्ही तो फ्लो इतलो पावरफूल आसता की सगळें दोंगराचें उदक हांगासरल्यान पातळ जाता. हांगा गटर आशिल्ल्या कारणान तांकां कलवट ना. आतां तेंच्यांनी हटी 1000 mm पायपलायन घातल्या आनी सेम हांगासरल्यान तें उदक वयता. पण चिऱ्याचें बांदकाम आशिल्ल्या कारणान हांगा केन्नाय गाडी हांगा खेचोंक शकता. ऑलरेडी रस्तो हांगा खेचलेलो आसा. तुमी पळयता सर क्रॅक्स. हांगा क्रॅक्स आसा. 2-3 कडेन क्रॅक्स आसा डेवलप जाल्ले आहा. मोठी जर लोडेड गाडी येयली जाल्यार ती डेफिनेटली खसतली आनी एक मोठो एक्सिडंट जावन कोणी मरण पावूंक शकता. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा इंजिनियरां कडेन की तेंच्यांनी येवन हांगा पळोवचें, इन्स्पेक्शन करचें आनी कॉन्ट्रॅक्टरान जें चिऱ्याचें बांदकाम केलां पळय न्ही तें काडून ताका कॉन्क्रिटीचें बांदकाम करचें. आनी जर तेंगेलो हांगा पायपलायन आसा पोना जाल्यार ती पायपलायन हांगा क्लियर करची कित्याक ती पुरवल्ली आसा. The voice for Coin.